सामाजिक समस्या स्थानिक स्वराज्य संस्था किंवा स्थानिक प्रशासनानंच दूर केल्या पाहिजेत असा अट्टहास आणि आग्रह जनसामान्यांना असतो। मात्र या दोन्ही संस्थांचा सकारात्मक हस्तक्षेप नसल्यानं काय समस्या उद्भवू शकते याचा वाईट अनुभव उसगाव पंचायत क्षेत्रातील स्थानिक घेत आहे। मुंडकार विरुद्ध भाटकार असा हा संघर्ष असून भाटकारानं या गावात जाण्याचा प्रवेश मार्ग बंद केल्यानं रहिवाशांचे हाल होत आहेत। No. हे सगळे लोक आम्ही हांगा रावल्ले हा नाकेरीगाल साईनगर उसगांव तिस्के उसगांव गोवा। तेन्ना आमकां नोटीस दिल्ले कारणान 15 दीस जाले आमकां नोटीस दिल्ली आनी आयज आमी हांगा पंचायतीन येयल्ले हा। उसगांव एक गांवच्या ही पंचायत आमी सगळे जाण आमी नाकेरीगालाचे वाड्या वयले सगळे जाण हांगा भुरगीं बायलां सगळीं जाणां आपआपले इस्कॉलाचे ड्रेस आमी सगळे भुरग्यांक घेवन रावल्ले हा कारणान आमी ते नोटिसाचें पालन करून आमी ते आमचे गेटी कडेन रावल्ले आनी आमचो रोड ब्लॉक केल्लो हा। राघोबा जगन्नाथ प्रभू आणि दामोदर जगन्नाथ प्रभू यांच्यानी आमचो रोड ब्लॉक केल्लो हा आणि त्या कारणान आमकां 2 महिने जाले आमकां नोटीस आमी कितें हांकां लेटरां दिल्लीं हा तेजेर तेंच्यांनी कांयच अवलंबन करूं ना आनी आमकां तेजेर रिप्लाय बी कांय दिना ते आनी आयज आमकां नोटीस धाडलेली इफेक्शन करता म्हणून हेजेर आनी पंचायतीचो आमचो गुरू गावडे तो पंच वॉर्ड नंबर आनी हेजें नांव सरपंच आमची येवपाची आशिल्ले सरपंच गुरू गावडे आनी आमकां सगळ्यांक हांगा रावल्ले कारणान आमकां आपयल्ले तर आमी आपूण थंय रावल्ले आनी आमकां तेंच्यांनी कितें सांगलें आमी फोन केलो 12 सुमार जाल्यार आमकां तो पंच गुरू सांगता की आमकां आपल्याक कांय खबर ना आनी आपल्याक नोटीस बी कांय पावना हें तें आनी आमी मागीर नंतर हांगा येयले पंचायतीन येयले नंतर अस्मिता गावडे आसा ती आमकां पंच सांगता की व्हिडियोन आपल्याक सांगलां की सगळें हें कॅन्सल करचें अशें म्हणून जितले हें आहा तितले इफेक्शन आहा ते कॅन्सल केला आमी अशें म्हणून पूण आमकां नोटीस तेजेर कांय धाडूना तेंच्यांनी आनी हे सगळे लोक आमी हांगा रावन पंचायतीन येयल्ले आहा तेन्ना आमकां सगळ्यांक भुरग्यांक वळांक सामके रस्त्या खातीर त्रास जाता तेन्ना तुमी हेजे बेगीच्या बेगीन आमचे तोडगा काडचो व्हिडियो अशें सांगता की आमकां हांगा लेटर दिला हें दिला तें कांयच करना तेन्ना तेजेर कितें तरी तोडगा काडून आमचे बेगीच्या बेगीन आमची वाट आनी रस्तो क्लियर करून दिवचो हेंच्यांनी। पंचायत घेवची मामलेदार घेवचो कलेक्टर घेवचो जाल्यार भिडियो हेजेर कितें तरी कारवाई करून आमकां हेजेर निर्णय कितें तरी काडचो। ही आतां गेट आहा जवळ 5 फूट 5.5 फूट ह्या गेटी वयल्यान बायलां भुरगीं कशी चडून वयतली ती तर तुमी ठरोवपाची गेटी वयल्यान बायलां भुरगीं कशी चडून वयतली इतलेंच फक्त आमकां सांगपाचें आनी ती जर तुमी एक्शन घेवपाची हां आई हेजे गेटी वयल्यान तुका तोडोन वचोंक शक्यता आसा गे ना म्हाजे कडेन जायना म्हाजी तेंच्यांनी कितें तरी चवकशी करपाची आनी कितें तरी सांगपाची पंचायतीन मामलेदार 70 वर्सां जाली म्हाका म्हाजी कितें तरी चवकशी करपाची हो म्हाज्या मागीर येयलो आनी हांव पयली जागो तुजो हांगा हेवटेच्यान ते सायडीन जागो आहा तुजो हय हां तुमी टेनंट म्हणून लागलेले हा हय हां तेन्ना तुमकां एवढीच्यान तेवटेन घर तुमचें आसा पळय आतां तें मोडलेलें आहा तें तुमी सारकें केलें ते सारकें करूंक दिना न्हू तो रस्तो ना जाल्यार सारकें कशें करता पंचायतीन हें तें सगळें तुमी केल्लें हितून दिलें व्हरून सगळें दिल्लें पूण कोण कारवाई करना व्हिडियो हें तें कोणूच कारवाई करना तुमचे जेन्ना हे लोकांक 5 वर्सां जालीं आतां 4 वर्सां जालीं घर मोडल्यात हां तुमकां हे इस्कॉलाचे ड्रेस भुरगीं बी इस्कॉलाक सारकें वचोंक पावता इस्कॉलाक वयता धाडटा तुमी वयल्यान दिता वयल्यान एवढे दिता वचोंक मेळना
समस्या एक नागरीक आमचे आसा पळय वाड्या वयले नागरिकाचे जे वाड्या वयले जेन्ना हे जे लोकांक हांकां सामके त्रास केल्ले आहा तेन्ना हांगा दादागिरी करता, तेंचे गाडयो हे करता, तेंचे 2 जाणांचे गाडयो 3 जाणांचे गाडयो हांगा हे केल्ले आहा आनी साकर घातले, तेंचे इंजिनाचे हे केल्ले आहा आनी ऑयलीचे बी गाडयांचे हे काडून तेंच्यांनी रेंव घालून तेंचे गाडयो मोडलेले आहा। तेन्ना तांकां सगळ्या लोकांक हे दादागिरी हे ते करता, धमकी घालता आनी लोकांक हे सामके वाड्या वयल्यान 10 घरां आसा तांकां सामके त्रास केल्ले आहा। तेन्ना हेजेर सामकी तुमी कारवाई करची आनी श्री आमचो हेल्थ मिनिस्टर हेजेर सामके हेजेर आमकां तेणेन आमकां लक्ष दिवन तेजेर कारवाई करची आनी पंचायतीक फुडें काडून तेंच्यांनी आमचो हो रस्तो आनी आहा ती आमची क्लियर करून दिवची आनी आमकां एक हेजेर विश्वास आहा की आमचो श्री बाबा विश्वजीत राणो तो आमचो हेजेर तोणको घाट्टलो आनी आमकां हेजेर सामको पर्याय आमचे वाट एवटेन आनी रस्तो आमचो क्लियर करून दितलो असो आमकां तेजेर विश्वास आहा।